अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या पार्श्वभूमीवर विरोधी पक्षांनी बैठक घेत राज्यातील विविध ज्वलंत प्रश्नावर रणनीती ठरवली. महागाई प्रश्न, वाढती गुन्हेगारी आणि इतर लोकहिताचे मुद्दे अधिवेशनात प्रभावीपणे मांडण्यासाठी अधिक कालावधीचे अधिवेशन घेण्याची मागणी करण्यात आली आहे. राज्यपालांनी 14 दिवसांसाठी सभागृह बोलवले असले तरी सार्वजनिक प्रश्न मांडण्यासाठी पुरेसा वेळ मिळावा यासाठी राज्यपालांची भेट घेणार असल्याचं विरोधकांनी स्पष्ट केलं. सो कितें डिस्कशन जालें सगळे ऑपोजिशन एमएलए वांगडा आसले. आमचे जे सेशन 6 मार्चाक सुरवात जावपाक पयली सुवातेर वी कंडेम दीस एक्ट डन बाय द गव्हर्मेंट ऑफ ब्रिंगिंग सच अ शॉर्ट सेशन 14 दिसांचें. बजेट सेशन मिनिमम 15 डेज आसपाक जाय आनी आमी सगळे ऑपोजिशनान जेन्ना BAC लास्ट टायम जाल्ली त्या वेळार आमकां अश्युरन्स दिल्लें की minimum 25 working days session will be taken. हूंय ना हूंय चोयल्यार हो सरकार कित्याक भियेता, प्रश्न निर्माण जाता. आनीक टुडे वेन ऑल द 7 MLAs we spoke on various issues of concerning our environment, issues concerning unemployment, crisis in the health sector, crisis in the law and order situation, crimes, murders, Madhai, all these were discussed. More importantly, आमकां म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांक Justice Ferdin Rebello has sent a written charter and definitely strategically all of us will make sure that whatever needs to be done in the interest of Goa and Goans as opposition MLAs, it is our duty. We will take this opportunity. But पयली सुवातेर स्पिकरान आमकां opportunity दिवपाक जाय, सेशन लांब जावपाक जाय. All of us have personally signed a letter to be written to the speaker. Anik also we are going to meet the honorable governor. We are going to take an appointment, meet the honorable governor, to make sure that he tells he's the जेन्ना आज ताका अधिकार आहा आनीक अधिकार जेन्ना आहा ह्या प्रमोद सावंत सरकाराक सांगपाक दोतोर प्रमोद सावंताक की म्हाका दिसता सेशन बजेट सेशन पयली सुवातेर आमचे मदें डावटूय जाता वेदर हे 14 दीस जातले काय कितें होय प्रश्न निर्माण जाता. सो स्ट्रेटेजिकली वी हॅव ऑल डिसायडेड that whatever our views pertaining to the way what is happening in the state of Goa, unitedly it is our duty that keeping our political parties might have different ideas, but we feel as legislators what is important in the interest of the state to make sure that within ourselves एक जेन्ना आमी एकठांय जाता तेन्ना गोंयकारां पासत जातले आनी जे प्रश्न आनी जे मुद्दे आज गोंयकारां पासत हे रेज करपाक जाय स्ट्रेटेजिकली विथ द लिमिटेड एव्हेन्यू लिमिटेड जे आमकां कॉलिंग अटेन्शन जावं दुसरे जे मिडियम मेळटा थ्रू प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्यूशन इफ बिल्स नीड टू बी पास टेकिंग एवरीवन इन टेकिंग पिपल्स व्यू इन द कॉर्नर वी विल रेज दिस इश्यू. आमी आयकलें की स्पिकर आसा स्पिकरान हालींच एक मिटींग अटेंड केल्ली थंय तांच्यांनी रेजोल्यूशन घेतला थंय मिनिमम 30 दिसाचें सेशन वर्साक जावपाक जाय म्हणून.